हंगासर पयलीं फावंडेशन स्टोन घालपाक येयल्ले तेन्ना सामकेंच खडबडीत कशें आसलें आनी बरें तितलें नासलें. तुमच्या मागणी आसली भाई कडेन की हे हंगासर बरें सुशोभीकरण जावचें म्हणून आनी भाई एक दोन तीन म्हयने जावच्या पयलीं हंगासर कंप्लीट करून दाखयलें आनी आयज खरेंच इतलें सुंदर बरें दिसता. तुका खबर आसा त्या दीस भगवती देवस्थानाचें आमचें उद्घाटन जाल्लें आसा तें सुद्दां देवूळ आमचें खुबच सुंदर आसा. तें इतलें बरें जावपाक पावलें कित्याक तर आमच्या भाईक लागून. तशेंच भाईन हांगासर तुमकां लायटी घालून दिल्यात, हांगाय ब्युटिफिकेशन केल्या. हांगासरच न्ही तर आख्खे सबंद मांद्रे मतदारसंघान तुमी पळयतात तेंचो विकास कसो चललो आसा तो आनी तेंकां कितें तुमचो आशिर्वाद जाय. तेंचो पाठिंबो तुमचो बरोबर सदांच आसतलो आनी तुमी तेंकां आशिर्वाद दितले आनी येता ते 2022 सालांत तुमी नक्कीच तेंकां परत एकदां निवडून हाडटली अशी आशा बाळगता आनी म्हाजे दोन उतरां सोंपयता. पारशे तेजे आमी सौंदर्यीकरण केले, ब्राह्मण देव उद्घाटनय जाले आनी हे उद्घाटन करता आसतना हांव तरी समाधानां, कारण जनता म्हाजी जी आसा ती समाधानां. बरें काम केलें कारण हांव हाचे पयलीं हेच जागेर दलदल आसताली. चवथीच्या टायमार म्हणजे विसर्जना टायमार गणपती विसर्जन जाता आनी जर पावस जर पडलो जाल्यार सारको चिखल जातालो. आज खंय तरी ह्या माध्यमातून ह्या जागेचें परिवर्तन जाल्लें आनी हें करता आसतना एक साडे बारा लाख खर्च करून एक काम केल्लें. आतां हांगाच्यान आमी चावद्या वयतले. चावद्या थंय देव राष्ट्रोळी तेजे अशेंच ब्युटिफिकेशन सादारण ते काम एक 11.5 लाख ते जाल्ले आहा. आतां उद्घाटन जाल्लें आनी फावंडेशन स्टोन हे वतकच हे केल्ल्या उपरांत मोरजी कट्टेवाडा ब्राह्मण देव हे त्या ब्राह्मण देवाचें ब्युटिफिकेशन करता आसतना 28.5 लाख थंय खर्च करून ते ब्युटिफिकेशन केलें. म्हणजे अदर दॅन टेंपल प्रमुख ग्राम दैवत वेगवेगळ्या नवे गांवांतली हेच्या व्यतिरिक्त प्रत्येक गांवान अशा तरेचे खंय ब्राह्मणाचें स्थळ आसो, राष्ट्राचें स्थळ आसो अशी वेगवेगळ्या कामां अशी भरपूर केल्ल्या. कारण हे करता आसतना मांद्र्यानय दोन कामां सुरू आहात. पालयान एक सुरू आहा म्हणटकच मेन रवळनाथ आनी भुमिका आमची रंबल थंय 3.56 कोटी केरीचे तशेंच 3.5 कोटी तुयान 3.20 कोटी आनी त्याच बरोबर विरनोड्यान 3.18 कोटी अशी ऑलरेडी सावंतवाडा भुमिका टेंपल जें आसा हे भुमिका टेंपलाचे ऑलरेडी थंय फावंडेशन स्टोन घातलो. तेचो कॉस्ट आसा ऑलमोस्ट 1.98 करोड. तर ह्या मांद्रे मतदारसंघान अशा प्रकारची कामां ही येणाऱ्या काळांत जावपाची. गेल्या 4.5 वर्षांत लाडली लक्ष्मीच्या माध्यमातल्यान कितले कोटी ह्या मतदारसंघात मांद्रे मतदारसंघान जो रेकॉर्ड दाखयता गेली 4.5 वर्सांत लाडली लक्ष्मीच्या माध्यमातूनच 1127 लाडली लक्ष्मीची ऑर्डर जाली. म्हणजे 11 कोटी म्हणजे 1127 × 1 लाख 11.27 कोटी रुपये ह्या मांद्रे मतदारसंघातल्या नवे पंचायतींतल्या आमच्या त्या भयणांक दिल्ल्या.